बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत ह्या जात्यांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 25वी तारीख आणि सद्या 34वो हप्त्यांतलो ब्रेस्तार जावन आसा. इगर्ज आज अलेक्झांड्रियाची सांत कात्रीन रक्तसाक्षी हिजें स्मरण करता. तशेंच आज इंटरनॅशनल डे फॉर द एलिमिनेशन ऑफ वायलन्स अगेन्स्ट विमेन. मोगाचेनो, हो इरादो आज आमी प्रत्येक तरान आमचे मुखार दवरया आनी हाचे खातीर मागया. सर्व स्त्रियांक स्वातंत्र्य मेळोवन दी आनी समानतेन गौरवान आमी पळोवंक आमकां तस्सो देव आदार आनी कृपा दिवन दी म्हूण मागया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आयचे दीस नियाळ करचे खातीर आमी त्रियेक देवाक पयले मान करया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. नियाळा खातीर आयच्या दिसाचें पयलें वचप आमी आयकुया. दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वचप, अध्याय 6 वळ 12 20 आनी 8 पर्यंत. Daniel chapter 6 verse 12 to 28. दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. तेन्ना दारियुस नेमलेले अध्यक्ष आणि राजप्रतिनिधी सांगता मेळून दानियलाच्या घरा भितर सरले आणि दानियल आपल्या देवा मुखार प्रार्थना आणि विनंती करतलो तो तांकां मेळ्ळो. ते रायाशी गेले आणि राजाज्ञा विशीं तांणी रायाक म्हळें, राया, कोणी एक मनीस 30 दीस पर्यंत तुजे लागीं शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच देवा लागीं वा मनशा लागीं प्रार्थना करीत जाल्यार ताका शिवांचे दोलींत उडोवंक जाय म्हूण तुवें राजाज्ञेचेर सही घाल्ली न्हय? रायान जाप दिली, रद्द करूंक जायना त्या मेदियांच्या आनी पारसियांच्या कायद्या प्रमाणे घेतलेलो निर्णय तीर आसा. तेन्ना तांणी रायाक म्हळें, राया, जुदाच्या निर्वासितां मदलो दानियल तुजी वा तुवें सही केल्ल्या राजाज्ञेची पर्वा करिना आनी दिसाक 3 फावटी तो प्रार्थना करता. हें आयकून राय भोव कंतिश्ट जालो. दानियलाक सोडूंक ताणें निश्चय केलो आनी ताका वाटोवंक एक वाट सोदून काडचे खातीर दीस पडासर ताणें आपली तकली झरयली. पूण ते मनीस सगळे सांगता मेळून रायाशी परतून आयले. तांणी म्हणलें, मेदियांच्या आनी पारसेच्या कायद्या प्रमाणे रायान एक फावटी राजाज्ञा वा आदेश प्रगट करतस तो आनीक बदलूंक जायना म्हूण उगडास धर. तेन्ना रायान दानियलाक धरून हाडूं आनी तांकां शिवाच्या दोलींत घालूंक फर्मायलें. रायान दानियलाक म्हणलें, तूं विश्वासीपणान सेवा करताय तो तुजो देव तुका निवारो. तेन्ना तांणी एक फातर हाडलो आनी तो दोलीच्या दारार दवरलो. आनी दानियला विशीं घेतलेल्या निर्णयांत कसलीच बदलावण जायना जावच्याक रायान फातराचेर आपली आनी आपल्या सरदाराची मोर मारली. उपरांत राय आपल्या रावळेराक गेलो आनी उपास करून ताणें रात सरली. कसलेंच खाण हाडून ताका दिलें ना आनी न्हीद ताका पडली ना. सकाळीं फुडें दीस उदेवच्या वेळार राय उठलो आनी तुर्तान शिवाचे दोलीशी गेलो. दोलीशी पावतच ताणें आकांतून बरोवन बोब मारली, दानियल, जिवे देवाच्या सेवका, तूं विश्वासीपणान सेवा करताय त्या देवाच्या तुका शिवाच्या पासांतलो निवारूंक जाला. तेन्ना दानियलान रायाक जाप दिली, राया, लांब आव तुका. म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो
आनी ताणें शिवाची तोंडां बंद केली आनी तांणी म्हाका कांयच वायट करूंक ना, कित्याक ताच्या दोळ्या मुखार हांव निरापराधी आसलो आनी तुजे मुखारी हांव निर्दोशी. रायाक व्हरतो संतोश जालो आनी दानियेलाक दोलींतलो भायर काडूंक तांणी फर्मायलें. दानियेलाक दोलींतलो भायर काडलो आनी ताका कांयच वायट जावंक ना म्हूण सगळ्यांनी पळयलें, कित्याक ताणें आपल्या देवाचेर विश्वास दवरलो. दानियेलाचेर आरोप घाल्ल्यांक रायान आपोवंक धाडलें आनी तांकां तांच्या बायलांक आनी भुरग्यांक ते दोलींत घालूंक फर्मायलें. ती दोलीच्या दळाक पावच्या आदींच शिंव तांच्या आंगार पडले आनी तांच्या हाडांचे कुडके केले. उपरांत दारियूस रायान अख्ख्या संवसाराच्या सगळ्या भासाच्या लोकांक आनी राष्ट्रांक अशें बरयलें: परिपूर्ण शांती तुमचे सोबीत आसूं. ही म्हजी आज्ञा म्हज्या राज्याच्या सगळ्या प्रदेशांत लोकांन दानियेलाच्या देवा मुखार तरतरूंक जाय आनी भियोंक जाय, कित्याक तो जिवान देव, ससनांक तो जियेता. ताच्या राज्याचो केदींच नास जावचो ना आनी ताचे राजवडकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आनी सुटका दिता. सर्गार आनी पृथ्वीर तो कुणां आनी अजापां करता, कित्याक ताणें दानियेलाक शिवाच्या घासांतलो सोडयला. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार. क्रिस्ततें मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, लितुर्जीक वर्साच्या निमाण्या दिसांनी आमी आसा. थोडेच दीस उरले आनी येवनचो आयतार आमी आद्वेंताचो पयलो आयतार जावन संभ्रमता आनी ह्या नव्या लितुर्जीक वर्सांत म्हणजे क्रिस्त येण्याच्या तयारेक आमी लागीं पावता आसतना हे वर्स लितुर्जीक वर्स संपोवच्या ह्या वखदां आमकां वाचपां निमाणे दीस कशे आसतले म्हणल्या विशयांत जागरण दितात, जागयतात. आमी कशें आसूंक जाय, आमचें जिवीत आनी जिवनक्रम कशें आसूंक जाय आनी कशें आसल्यार मात्र देवाचें रक्षण, संरक्षण आमकां मेळटलें म्हणून ह्या दिसांनी वाचपां आमकां शिकयतात. जावं पुरो पयलीं वाचपां वा वंजेल ह्या दिशेन आमकां शिकोवन दिवन आसात. अशें आसता मोगाच्या भावा आनी भयणी, आयच्या दिसा आमी आयकल्लें पयलें वाचप दानियेलीच्या पुस्तकांतलें वाचप. फाटल्या 2-3 दिसांत हांव न्हू दानियेलाच्या जिवितांत जाल्लीं थोडीं घडितां आनी कशें देवान ताका रक्षण दिलें, कशें राखलें ह्या विशयांत आमी नियाळ करनत आसा. आज आमचे मुखार आनी एक घडीत आसा. कशें देवान आपणे विंचलेल्याक राखलो म्हणल्या विशयांत आमकां शिकोवचें खातीर दारियूस राय एक आज्ञा दिता. कोणेच दुसऱ्या देवाची वा व्यक्तीची पुजा करूंक नजो, बगार ताची मात्र, दारियूस रायाची मात्र पुजा करूंक जाय, ताका मात्र बलिदान भेटोवंक जाय. दुसरे देव वा दुसरे व्यक्ती वा दुसऱ्यो संगती ती देवाच्या जाग्यार आसूंक नजो. आनी कोणी एकलो 3 दीस कंटिन्युअसली 3 दीस कळमीत नासता दुसऱ्या देवाची वा व्यक्तीची पुजा करीत जाल्यार ताका सिंहाच्या बलींत, सिंहाच्या
धुलीत घालणं नाच करीचे म्हणलें राज आज्ञे आसलें. आनी हें पाळूंक म्हणून थोडे व्यक्ती आसलेले. तांणी वचून घरां भेट करून कशें पाळतात ह्या विशयांत रायाक वर्दी दिवंक आसली. पूण अशें आसता दानियेलाचेर थोड्यांक मोसोर आसलो, दानियेलाचेर थोड्यांक राग आसलो. आनी तांकां कळीत आसलें की दानियेल सुकोनपणी दुसऱ्या देवाची वा दुसऱ्या व्यक्तीची पुजा करिना. तो इस्रायलाच्या एकानिजा देवाची मात्र आराधन करता म्हूण तांकां कळीत आसलें. आनी त्या देखून हो एक कायदो आपणाच्या फायद्याक तांणी उपयोग करचे खातीर दानियेलाच्या घरा ते वेतात आनी तांकां जें कितें आशिल्लें तेंच पळोवंक मेळटा. रोगी बयसिद्दू हालू आयना, वैद्या ಹೇಳಿದ್ದು हालू अन्ना म्हणून आमी आयकलां. तांकां दानियेलाक धरूंक जाय आसलें आनी दानियेल तांच्या हातांत सांपडलो. पूण तांकां मरणाचें फर्माण दिवंक हक्क नासलें. वता कोणाकी सुवाच्या धुलीत घालचें निर्धार घेवचें हक्क तांकां नासलें. ते देखून ते रायाक कशीं येतात आनी म्हणटात, पळय राया, तुवेंच सांगलां कोणी आज्ञा मोडीत जाल्यार ताका सुवाच्या धुलीन घालीचें. आतां एकलो आसा पळय, तें नांव सांगना. आतां एकलो आसा, ताका तुमी कितें करतात? तूं कितें करताय? पळया, रायाक आनी दानियेलीक एक विशिश्ट संबंध आसलो. आनी जेन्ना राई दानियेलाचें नांव आयकता ताका बेजार जाता. मोगाचें न्हू, पळया, असलेंच एक घडीत नव्या तेस्तामेंतांत करता. हेरोद आनी जुआंव बौतिस्त. हेरोद आनी जुआंव बौतिस्त कितें जालें? हेरोदियासाची धूव येवन बरिल्ल्या सालांत नाचता आनी हो नाच रायाक आनी ताच्या ताच्या कारभाऱ्यांक संतोशाक पावता. आनी राय संतोशान बरो न्हू त्या चेडवा लागीं हेरोदियासाच्या धुवे लागीं विचारता, तुका कितें जाय तें विचार. तो पियेल्लो, गम्मत करनासलो आनी ह्या जोशान म्हणटा आमी ताचे लागीं विचारता, कितें जाय तें विचार. म्हणजे राजाचो अर्दो वांटो जाल्यार हांव तुका दितां. धूव चेडूं भितर वेता, चली भितर वेता आनी आपल्या आवय लागीं विचारता. आनी आवय मोस्त्रान शिंत्रांनी बरोवन राजाचो वांटो विचारिना. स्नानीक जुआंवचें शीच विचारता. आनी फाटीं येवन हें सांगतना राई गळटा, ताका बेजार जाता. पळया, हांगा जाल्यार एक कायदो आनी तो कायदो रायाक पाळूंक जायना. हेरोद रायाकी आपणाचें उतर पाळूंक जायना. पूण कितें करतात ते? आपणें सूख केल्या म्हणून कळीत आसोनी आपल्या बसके खातीर, आपल्या अधिकारा खातीर सूख मुंदरून व्हरूंक प्रयत्न करतात. मनशान दिल्ले आज्ञे मनशाक बदलूंक जाता. पळया, मनशान दिल्ले आज्ञे वा परमान मनशा बदलूंक जाता. कित्याक मनशाच्या चिंतपाक, मनशांच्या आलोचनेक, ताच्या जजमेंटाक एक मीत आसा. थोडे फावटी आमी चुकोवन पडटा आनी तें बदलूंक जाता. दारियूस जावं पुरो, हेरोद जावं पुरो, तांणी चूक केली. पूण ती तिदवी आसली. पूण दोगी तिदवी नात. पूण फरक इतलोच, दारियूस मागता. आपणें चूक केल्या आनी दानियेलान फात्यो तो देव खंडी जावन ताका राखतलो म्हणलो. बरोच ताचे लागीं आसा. आज्ञे मुखार व्हरूंक तो अवकाश करून दिता जाल्यार दानियेल भियेना, पूण राय भियेता. कित्याक दानियेल असो भावार्थ घट्ट आसलो
रायाचो भावार्थ तितलो घटनातलो कित्याक ताका देवाचो अनुभव जावंक नातलो पूण तो आश येता की जे दानियेल फाती येता तो देव जोकान आताय तो फाती येता तो देव दानियेलाक राखोवन दी म्हणून सगळी रात तो मागता. ताका सोडचे प्रयत्न केलें पयलें दुसऱ्यो वाटो सुकल्यो पूण आपणेच केल्ल्या त्या कायद्यान तो सिक्कोन पडले वरून ताका भायर येवंक जालें ना तरी तो दानियेला खातीर मागता. आनी केन्ना दुसऱ्या दिसा सकाळीं आमी आयकलें येतना तो संतोशान भरता आनी आतां परत्यान सारके नियम वा सारको कायदो सगळ्या राजाचेर करता. पयलोचो कायदो तो सूख आसलो आपणाचीच पुजा ताणें करीत म्हूण ताणें सांगली आनी हे एक सूख कायदो आसलो पूण आतां ती सूख तो तिडविता मनशाची कोणेय पुजा करची गरज ना. बगार एकानिजा देवाची तो जावन आसा आतां आनी सदां फॉर एवर अँड एवर. त्या देवाची पुजा त्या देवाक आराधन त्या देवाक बलिदानां भेटयचे म्हणून दारियोस राय सगळ्या संवसाराक तो आपोवणें दिता आज्ञा दिता. मगाच्या भावा आनी भयणीनो आमचो देव नीज देव जेन्ना आमी त्या देवाचेर फाती येता देव आमकां राखता सांबाळटा आजापां करता. पूण केन्ना आमी देवाचेर फाती येवंक चुकता आमी आमचेच नास आशेता. आपणाचेर फाती येयल्ल्यांक देव केदींकच सोडून घालिना म्हणून दानियेलाचें जिवीत आमचे मुखार आसा. दानियेल फाती येयलो सिंहाक तो भियोंक ना. आपणाचेर अपराध मांडून हाडल्यान तो भियोंक ना. तांचे तान तो पळून गेलो ना. रडोन रडोन करगून तो मेलो ना. पूण धैर्यान तो दोलींक भितर गेलो आनी सिंहाक देवान आडयलें आनी दानियेलाक राखलें. इफ गॉड इज विथ अस हू कॅन बी अगेन्स्ट अस. सांगूंक सुलाबो. If God is with us, who can be against us? If God is for us, who can be against us? देव आमचे सांगत आसा जाल्यार आमचे विरोध रावोत कोण. आमच्या घरांनी बरं आमी बरयता तें घालूंक सुलाबो. पूण म्हजो आनी तुजो भावार्थ दानियेलाच्या भावार्था बरी घट्ट आसा गी. क्रिस्ताचें नांव परगट करूंक म्हाका आनी तुका हरकत आसल्यारी क्रिस्ताचो हांव सेवक क्रिस्ताचो हांव फाटलावदार म्हणून सांगूंक आमकां लज दिसता बेन दिसता. म्हळ्यार सवाल मोगाच्या भावान भयणीनो आज आमी विचारूंक जाय. विथ गॉड वी आर हिरोज. विदाउट गॉड वी आर झिरोज. जेन्ना देव आमचे सांगत आसा आमी हर एकले हिरो. दानियेल हिरो जालो पूण ते उरिल्ले झिरो जाले. पळया दानियेलाक सगळे रात देवान राखलें पूण तांकां कोण मोसरान भरिल्ल्यांक ते भितर सरच्या भितर सिंहान तांचेर उडी मारली आनी तांकां ग्रास दिले म्हूण वांजेल सांगता. दानियेलाच्या दोळ्या मुखारच तें घडलें. मोगाच्या भावान भयणीनो सवाल सोंपें सवाल सिंपल. म्हाका भावार्थ आसा देवाचेर फाती आसा. जर तुजो भावार्थ एका सस्वाच्या कानाताचो आसा जाल्यार ह्या पर्वताक तूं सांग आनी वचून दर्यान पड आनी तो वेतलो म्हणटा स्वामी जेजू क्रिस्त. आमचो भावार्थ तितलो घट आसा की भावार्थाक वेंग आमी मारल्या पूण तो भावार्थ राखोवंक आमकां धैर्य आसा की वी आर कॉल्ड टू बी सोल्जर्स ऑफ क्रायस्ट. क्रिस्ताचे आमी सोजेर. क्रिस्ताची सोजेर म्हळ्यार लढाई करून रक्तपात करूंक न्ही. मोगा खातीर झुजोवंक सताक निती खातीर झुजोवंक अन्यायाक फूड करूंक आमी सोजेर जावंक आसा. दानियेल सताक रावलो निती खातीर रावलो. देवाचो प्रवादी तो जालो.
प्रभात पोवन ताणें केलें. सत आसलें सत, सूख आसलें सूख ताणें दाखोवन दिलें. आनी अशें जाल्ले वरवीं ताका मारी जैला गाडकाळी जय म्हूण ताचेर उपराटलें. आमचेरय तशें घडटाना तुका आनी म्हाका धैर्य आसा गे मोगाचें न्हू. अलेक्झांड्रियाची सांकात्रिनीचें फेस्त आमी करता. एक स्त्री, एक चली जावन देवाच्या बावार देवाचेर ती पाती येयली आनी आपणाचो जीव तिणें दिलो. आमचें जिवीत अशें जावन दी म्हूण धैर्यान जियोंक आमी मागया. A hero dies only once, a timid dies every day. म्हण आयकलां आमी. एकलो हिरो एक पटी मात्र, एकलो धैर्यादीक मनीस एक पटी मात्र मरता, पूण भिवकुरो हर एक पटी मरता. क्रिस्ता खातीर आमी धैर्यादीक जावया, एक पटी मरया, भिवून भिवून जियोवचें नाका. भोव न्ही बडिनो, वाचपाक जावप कशें आमी मागोवंक वेता तें किर्तनाच्या पुस्तकांतलें न्ही, बगार दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें. आनी आमकां कळीत आसा फाटल्या दिसांनी आमी दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांतलेंच किर्तन नियाळून येता आसा. ह्या तरणाट्यांक उज्यान गेल्ले वेळार देवाची स्तुती आनी महिमा ते गावन आसतना उजो कितेंच तांकां बाधक करिना. बाबिलोनाच्या रायाची हुकूम आयकूंक तयार नातल्या तरणाट्यांक उज्याची शिक्षा दित आसतना देव तांचे बोगलेक रावन तांकां राखता. आनी असलें तांचें धैर्य आनी तिरासाण कश्टांत दगदणेंत निराशी जाल्ल्या व्यक्तींक धैर्य आनी बुजवण दिवंक शकता. तर हे विशयी मोतीन दवरून आमी हें किर्तन आतां मागया. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. दोवा आनी कर्या तेंब्यानो तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. हिवा आनी थंडये तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. बर्फा आनी हिमा तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. दिसानो आनी रातिनो तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. उजवाडा आनी काळोखा तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. जगल्याण्यांनो आनी मोडानो तुमी सर्वेस्पराक वाकणा. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. सगळी पृथ्वी सर्वेस्पराक वाकणो दी. ताका महिमा दिवं आनी वाकणू ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वाकणा ससनाच्या ससनाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक
तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेसू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेसू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजें इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी.
काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटाव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरताव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयसो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकिम रॉड्रिगस हांकां तुमचे नावी देव बरें करूं म्हणटा. त्या सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर मारी बर्नदेत, बारोडांतली कर्मेलीत भितरली माद्र. जोझफ मिनेझस विक्रोली मुंबयतावन 88 वर्स आज संभ्रमता. तेरेसा तावरो आलंगार मूडबिद्रेतावन तुमकां जल्म दिसाची सुभाशय. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. प्रियाद आनी आलिशा डिसोजा उडपी, तशेंच जॉबी आनी सुनीता जोझफ अंधेरी मुंबयतावन, एमी आनी जॉन डिसोजा मीरा रोड मुंबयतावन आज काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणी. झीटा डिसोजा कॅलराय मंगलोरतावन देवान फावो केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. त्या सांगता देवदीन जेकब लोबो कुप्पे पदव, रोझारियो डिसोजा माल्पे उडपी आनी जेकब वेगस पेर्ने देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबेचो दीस मागता. पहिले परत मेळया. मोगसो.